जेजू, हो थोडो वेळ आमी तुज्या सांगातां सारलो, तुका दिनवास आनी आर्गां. तर येत्याच्या बरेपणा पासत आमी ताका व्हडल्यान देवाक एक आर्गांची भेट दिवया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I am not worthy to come before you, but only say a word and my soul shall be healed. Faonoi somya म्हाका तुजे मुखार येवंक पूण एकूच उतर उलय आनी तुजो साकूर बरो जातलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mojemas korekan sahakun po lead godasan khalsa तुमच्या लागल्याता बागोयत मागोया मोच्या रोगता आमचें काळीज आमचें काळीज ओतरेकता जेजू तुका जेजू तुकाच हांव दिता. तुजी वाट पळयता तुकाच घेवन खोशी जाता. सगळीं गावया आमचें काळीज ओतरेकता. जेजू तुकाच हांव दिता. तुजी वाट पळयता तुकाच घेवन खोशी जाता. मार्कूचें शुभ वर्तमान 14 22 ओळ ते 25 पर्यंत आमी वाचता. मार्कूचें शुभ वर्तमान 14 22 ते 25 ओळ आमी वाचता. हांव इंग्लिशीन वाचतां, आमची भयण आमकां कोंकणी वाचतली. प्रेज द लॉर्ड. Sister, you'll read, no? While they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to them and said, "Take this as my body." And he took a cup, and after he had given thanks, passed it to them, and they all drank from it. And he said, "This is my blood, the blood of the covenant, which is poured out for many. Truly, I say to you, I will not taste the fruit of the vine again until the day I drink it anew in the kingdom of God." Word of the Lord. Thanks be to Be God. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, घेयात, ही म्हजी कूड. मागीर पात्र घेतलें आनी देवाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतलें पियेले. आनी ताणें तांकां म्हणलें,
हें म्हजें रगत, कोराराचें रगत, सोमेस मनशां पासत हांवें तें वारोवचें आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाखीच्या फळांचें हांव आनीक पिवचो ना. आनी स्तोत्रान गायल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Praise the Lord. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah. Hallelujah. गेल्ले फावटी आमी खुरपा म्हणल्यार कितें हाचे विशीं थोडें शिकोवप केल्लें. Last time we have discussed what is grace. How important is grace? हांव तें परतून सांगूंक वचना, पूण आयचें जें आमी कितें उलोवंक वेता तें गेल्ले फावटीच्या टॉपिकाक कनेक्शन जावन आसा. ते एकामेकाक मेळटात तेन्ना थोडक्यानूच हांव सामरी कशी गेल्ले फावटी कितें आमी उलयल्या तें तुमकां सांगता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सगळीं तयार आसात की ना? आसात. बी रेडी, बिकॉज इतलो आदार जातलो, इतलें बरेंपण जातलीं हे वरां भितर. हांव उलयना, पूण देव आपलें उतर आपले पोरशे लागीं उलयता. आनी देवान आपलें उतर धाडून पोरशेक पेकोवणी केली. Praise the Lord. पोरशेक ताणें बरेंपण हाडलें फकत आपल्या उतरा वरवीं, मनीस न्हय, उड्या वरवीं, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या दर एका उतरा वरवीं जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise Lord. the Lord. हे संवसारी पोरमणें कशें जिवंक जाय तें तुमकां आनी म्हाका कोण शिकोवंक नाका. कसलें मास रांदूंक जाय, कसलीं जेवणां करूंक जाय, बर्थडे एंड फंक्शन्स एंड वेडिंग्स कशें करूंक जाय तें हांव शिकोवंक नाका. तें म्हज्यान आमी सगळीं बेस्ट बरीं जाणां. येसो न्हू? पूण त्या काळा वरवीं आमी संवसारी जिवीत जियेता, पूण सासणीक जिवीत जिवंक आतां आमकां देवाचें उतर जाय. आनी हेंच उतर आतां देव दिता. त्या उतराक आमचे 5 विसवे आमी तयार करुया. We have 5 senses, and all the 5 senses are to be applied to the Word of God, and you have to receive the Word of God through all your 5 senses into your spirit, into your heart. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. Last time we have discussed what is grace. कृपा म्हणल्यार कितें? कृपा हें उतर सदांच चालतें आमच्या तोंडांचेर पडलेलें आसा. सकाळीं कोण म्हणटा देव बरो दीस दिवं, दुसरो म्हणटा जेजू तुका कृपा दिवं. ओ तूं कृपेन बरो. ओ कृपा आसा, जायती कृपा मेळ्ळ्या, जावं हे भशेन आमी चालू उलयता. पूण एक्चुली ग्रेस हें उतर आमकां सारकें समजूंक जाय. What is grace? Grace is the supernatural free gift of God bestowed upon man through the merits of Jesus Christ for our salvation in the sacrament of baptism. Did you get it? हांव कितें उलयलां तें धरलां तुमी? अशें इंग्लीश आहा ताणें कोंकणीन सांगता. अगेन वन्स अगेन आय रिपीट दॅट सेम सेंटेन्स इन इंग्लीश, रायट? आमची यूथ आसत आनी ते सो इंट्रस्टेड. आनी हांव जाणा ते मुखार एक भावार्थाचे फोलेर जातले. आख्खो उजो ती पेटयतली. न्हय ह्याच गांवांत, पुण्या गांवां शारा भायर ती वयतली आनी आख्खो पवित्र आत्म्याचो उजो तो तांकां लागता, ती दुसऱ्यांक तो पेटयतली म्हूण देवाक तांचे पासत आमी ताळयांची बॅट दिवया. Because our youth are doing a mighty work in this church. You are being blessed, my dear children. At this age, if you come in front of an altar, you are not dancing for your glory, but you are dancing for the glory of God. And the Spirit was given to David in the Old Testament of dancing, and he danced so much in praising and worshiping God.
And that same Holy Spirit is upon you. He's leading you to praise God. And as you all are dancing, that same Spirit is leading people towards that blessed sacrament of Jesus in the blessed sacrament. For that you have to be very happy and joyful that God has chosen you on this day to be here. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you not feeling inside very happy and joyful of yourself? Are you not feeling happy here? Or somebody forced you over to come over here? Somebody is forcing you, your mother is forcing you, dada is forcing you, father has forced you to come in the church. No, it is the will of God. You have chosen a good part to come in this church, right? Hallelujah. Hallelujah. मुझे न्ही तुमचे लागीं उलोवंक जायना जायना बिरान दिसता बरें दिसना हालेलुया Hallelujah. म्हाका तुमकां फ्लॅटर करपाची कांयच गरज ना पण जेन्ना तुमी हांगासर येतात नाचतात आनी गायतात तेन्ना म्हजो स्पिरीट वयर येता Praise the Lord. Praise the Lord. Grace is the supernatural free gift of God bestowed upon men through the marriage of Jesus Christ for our salvation, the sacrament of baptism. कृपा जावन आसा देवाचें एक फुक्या देणी देवाचें एक फुक्या देणी कृपा जावन आसा एक देवाचें फुक्या देणी जें देवान बापान मनशां भितर ओतयलां जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांत मरणांत आनी पुनून जिवंतपणा वरवीं आमचे सोडवणे पासत आनी तें आमकां बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं तें आमकां फावो जालां जी कृपा आमी उलयता ती जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांनी जें कितें जोडून दवरलां जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत कितें जोडून दवरलां आनी जेजू क्रिस्ताच्या पुनून जिवंतपणान कितें जोडून दवरलां तें आमकां देवान पवित्र संस्कारा बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं आमच्या काळजांनी आमच्या आत्म्यांत भितर तें ओपून दिलां ताकी आमी सोडवण जोडूंक पावूंक देखूनच ही कृपा हें फुक्या देणें आमकां बावतिजम घेतलां त्या दिसाक आमकां तें मेळना कृपा जावन आसा देवाचें जिवीत जोए कायंड ऑफ लायफ इट्स अ गॉड लायफ इट्स अ हेवनली लायफ इट्स अ इटर्नल लायफ जेन्ना मनशाक दुलीचो देवान घडलोलो तेन्ना मनशाक स्वास नासलो मनशा भितर जीव नासलो मनीस आलो नासलो धोलो नासलो ताच्यांनी कांय करूंक जायनासलें तेन्ना देव ओडो घालता आनी आपल्या भितर जें जिवीत आसलें आपल्या भितर जो प्राण आसलो आपल्या भितर तो स्वास आसलो आपल्या भितर तें स्वर्गा वयलें जिवीत आसलें तें मनशाच्या नाकाच्या पुड्यांनी फुंकता आनी मनीस एक जिवो प्राणी जाता इतलें पासून समजलें प्लीज टेल मी समजलें की ना फाटल्यान त्या भाव भयणाक बी समजोंक जाय हालेलुया Hallelujah. आमी हांगासर उलयता ती आनी कोणाची स्टोरी न्हय कोणाची कथा न्हय पूण आमी हांगासर उलयता ती आमच्याच जिविताची कथा आनी स्टोरी जावन आसा दिस इज द स्टोरी ऑफ युअर लायफ How God has formed you, what God has made you, what God has given you, how God has blessed you, what you are carrying inside of you, what treasure is inside of you. तुजे भितर कसली गिरेस्काय आसा तूं कोण तूं कसलो कसलो तुका आकारला कितें तुजे भितर आसा हें तूं सगळें तुकाच ओळखूंक पावता तेन्ना तूं निराशी जावंक पावना पूण जेन्ना तुजे भितर कसली गिरेस्काय भांडारां रुपयां मोतयां माणकां हें सगळें तुजे भितर आसा तें तुवें सोदून काडूंक ना देखून ल्हान ल्हान कश्ट त्रास तुजेर येतात तेन्ना तूं निराशी जाता There is treasure hidden inside of you. And once you find that treasure which is inside of you, the heaven is inside of you. The kingdom of God is inside of you. And through the word of God, through the preachings and the sermons of different people, you try to find that treasure that is inside of you. And once you found that treasure, then there's the joy of living on this earth. And when you don't find that treasure by yourself through the word of God, your life has become so much miserable, disappointment, discouragement, fights and other things which you cannot overcome because you are not finding what is inside of you. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That the greatest gift that you have inside of you is the grace. What is the greatest gift a baptized person is having inside of him? What is the greatest thing that you have inside of you? Your necklace. What your papa has put you for the 21st birthday, right? तुझे भितर भयणानो भावानो व्हडती गिरेस्त काय कितें लिपोन आसा? खुरपा लिपोन आसा. खुरपा म्हळ्यार बेश्टें वयल्या वयर न्हू, खुरपा एक देवाचें स्वर्गीचें जिवीत, स्वर्गीचें एक दायज तुजे भितर आसा. This is the greatest gift hidden. It's not hidden, but it is there inside of you. जेन्ना तूं आरसो घेता, देवाचें उतर जावन आसा आरसो, आनी ह्या आरशांतल्यान तूं तुकाच हे भाशेन पळयता, तेन्ना ही गिरेस्तकाय तूं सोदून काडटा. आनी तेन्ना केदेय व्हडले दोंगर येवं, कितलेय व्हडले वायट तुज्या जिवितान येवं, कितलेय मारेकार दीस येवं, ही कुरपा तुका बॉल दिता. तूं अंडरस्टँड जावंक जाय ती कुरपा ती कितें ती. हालेलुया. Hallelujah. हीच कुरपा आतां देव जी आमकां पवित्र बावतिस्माच्या संस्कारान ताणें भितर दिल्या, जेन्ना आमी ल्हान माणकुलीं आसलीं तेन्ना ही कुरपा आमी देवाक कनेक्ट ना जावन, देवाची ओळख ना जावन आमकां ही कुरपा वाडोना न्हू म्हणून सोडोना, पूण दिल्ली ती तितलीच तुजे भितर आसा. The moment you come to the understanding of the word of God, the moment you come and praise God like this, the moment when you play for the glory of God, some are singing, some are playing music, थोडे आयकोतात, ते वेळार the level of that grace which is inside of you comes up. Praise the Lord. Praise the Lord. पावसाच्या दिसांनी बांय आतां नळ आसतात, पूण आदल्या काळान बांय आसताली घरा लागीं उदकाक. पावस झडलो म्हणटकूच बांयचें उदक सुकतालें. गिमाच्या दिसांनी, मायाच्या दिसांनी पावस झडलो म्हणटकूच हें उदक कितें जाता? लेवल तशेंच उरता वो चडटा ताचें लेवल चडटा. तुमची बांय सुकलोली जाय वो भरोन उरलोली जाय? भरलेली जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण कांय भाव भयणां आसात, कांय भावां भयणां आसात जीं जल्मल्लीं, ताका बावतिस्म दिल्लो, तांचे भितर एक बांय मारली, ती बांयचें उदक सुकोंक पावलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. राग येतलो कितें? ना. राग येतलो? The moment you try to come to the word of God, understand the meaning of God, find out what is the truth, तुजे भितर जी बांय आसा तेचें लेवल कितें जावंक लागता? वाडोंक लागता. जाल्यार तुजे भितर देखूनच तुमी ते भुरगे क्वायराक गायन गायताय. That D1, what is that song? D1? Jesus हवे आमी आमचे मोदल्या कोणाक आत्मो आमचो सुको Sing. सुको जावन गेला, आमचे मोदल्या कोणाक तान लागल्या. आत्मो आमचो सुको जावन गेला, आमचो आत्मो ताणेला, देवाक ताणेला. आमचे काळीज सोदरेता, देवाक उद्रेता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आता किती जाला न्हू? आमचे मोदल्या हांव म्हाका आनी कोणाक पळयना हांव आतां. म्हणजे तें एक आयलँड अशें मुगे गीत. आतां जस्ट सी दॅट. आनी एक गिताक ओदीक मिनींग येता. आनी विचार ह्या भावाक, ते भावाक विचार, ते भावाक, ते आमच्या युथाक विचार आनी सांगा तेका,
आमचे मोदल्या कोणाक अरे कोणाक तान लागल्या नात्मो जाचो सुको अरे सुको जावन गेला आमचे कोणाक तान लागल्या मेक इट लाइवली आमचो सुको जावन गेला आमचो आत्मो तानेला देवा तानेला आमचे काळीज ओतरेता देवा Thank you very much. When you sing with power, when you mean it and you sing it, there is joy coming out of your heart. सगळ्यांच्या तोंडाचेर आतां गायतना एक आमुर्कूस आंसो दिसतालो. हांवें कितें हिंगा तियात्रांतलो जोक करूंक ना तुमकां हांसूंक पूण जेन्ना तूं तें समजता आनी देवाचें उतरां तुज्या आत्म्यांक ती गांठी पडटा तेन्ना देव तुका भितरल्यान कश्टांनी पासून आसून एक खुशालपण दिता आमुर्कीच खुशालपण दिता कित्याक तूं त्या कश्टांचेर जैत व्हरता तसलें भांडार तसलें वखद तसली शक्ती तसली पावर तसली मांडावळ तुज्या भितर घातली आसा हालेलुया Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जेन्ना तूं तो Praise God. Praise the Lord. दोश कोत्ता कितें घरांत काजाराक दोश कोत्ता दोश बी कोत्ता न्हू काजाराकू Oui. अरे दोश कोन्नाय Kuttao. तेन्ना दोश कोत्ताय तेन्ना ते सगलो पेस्ट करून नाल्ल वेल्ले सगलें दाळ बी करून त्या त्या सत्तेलांत वा त्या हितून घाल्ल्या उपरांत तशें दवरता चाळटा Salta. चाळ मारताय न्हू हालेलुया Hallelujah. अरे तुझी भितर ती कृपा ओतून दिल्ली आसा तिका चाळो मार and see how beautiful your life is now इन गायतना इन नाचतना थोडे फावटी बरी अमुर्कीच हांसून नाचता तेन्ना दाखयता की तांचे भितर आहा ताका चाळो मारता आनी तेन्ना तें लायफ क्रिस्ताचें जिवीत देव जिवीत भायर सोदता कोण एकलो गीत म्हणटा कोण एकलो वाजता कोण एकलो हालेलुया म्हणटा पूण कांय भायर सरोना कित्याक ताचे भितर कितें आसा तें ताका चाळो पडना हालेलुया Hallelujah. अरे एकूच जाग्यार तें उरलें जाल्यार गोड आहा तें गोडूच उरतलें तीख आहा तें तिकूच उरतलें आमोट आहा तें आमोटूच उरतलें पूण आमोट तीख गोड हाचो सगळ्याचो बाराबर चाळो मारूंक जाय तुवें तुज्या काळजान भितर Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. आमी मुखेल मिसाच्या बागा बोगलेक येता आनी इतकें तुमकां बरें दिसतलें देखून हांव झगडटा फादराली तेन्ना म्हाका कॉल करता आयज रितीर आसतलें फाल्यां रितीर आसतलें पावता हितून येताय दोन झगडी जाताच म्हजी आनी तेशी प्रेज द लॉर्ड आयकता तो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. झगडटा हांव तेजे लागीं मोगान झगडटा हांव प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आतां कशें ना एक मनीस पासून आसूं जाल्यार म्हाका एक वर पावचें ना म्हाका दोस बरी चाळोवंक जाय प्रेज गॉड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. थिंगा फेना पोंदाक बसल्यान तांकां गरमी जाता फेना पोंदाक बसल्यान तांकां गरमी जाता कित्याक फेना पेंदाक बसोंक ना तांकां गरमी जाता रायट पूण फेना पेंदाक बोवां बसल्याय न्हू तांकां गरमी कित्याक हिंगा ह्या रुमांत ह्या चर्चीन जें वारी आसा एटमॉस्फियर आहा फॅन ना जाल्यार तें स्टॅग्नंट आसा तें स्टॅग्नंट तें फिक्स आसा तें मूव जायना पूण जेन्ना हो फॅन वयर बिजलेच्या आदारान तो पंखो घुंवता तेन्ना हें वारें थंयसर स्टेशनरी आसलोलें एका जाग्यारूच उबें तशेंच आसलें हो फॅन त्या वाऱ्याक गुणायता आनी थंडी निर्माण कोत्ता आनी सकयल बसलोल्यांक ती थंडी मेळटा
तशें तुजे भितर ही कुरपा माप मेजप नासतना दिल्या ती तशीच जरी आसा जाल्यार तुका कसलोच तिचो फायदो ना. ती तुवें फेन गुंवता तशें एक जीब देवाची वाखाणी करून गुणोवंक जाय आनी मागीर तूं I can fly, fly, fly up in the sky, sky, sky. I can fly in the sky to the Lord. आणि ज्या मनशाची कुरपा ती घुंवना तेगे आतनी बोर जायना हाय, तेगे आडनी बोर जायना हाय, तेजे मान गोटी जायना हा, तेजे पांय गोटी जायना आसा, तेजे बँड गोटी जाला. प्रेज द लॉर्ड. आणि तो रावता की कोण येतलो. इट्स नॉट अ वेडिंग हॉल हियर. काजरा वयता कोणाक चेडूं थिंग बसोन आसता, तें ओग्यां बसोन आसता, हो तो भाव वयता. एग्जाम्पल दिता, तो भाव म्हळ्यार तो वचना. हालेलुया. आनी तो म्हणटा ओके बसला, यो यो, तो तेका ओडटा आनी नाचता आनी दोगांयची कूड हालता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थिंग जर हितून नाचोंक कळटा जाल्यार हिंग कितून नाचोंक जाय आसलें देवा मुखार. पूण हें नाचप, हांव नाच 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 गो बाय नाच म्हळ्यार जावपाना. तुका पवित्र आत्म्यान भितर गोवला उपरांत, पवित्र आत्म्यान जी दिल्या ती कुरपा तुजे भितर फिरयली उपरांत तूं नाचता नाचता गायता कोणाचें बॅम तुका दिसना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां मुखेल जो आमचो विशय आहा ताचे बोगलेक आमी या. कित्याक आतां तयारी जाली. तुजे भितर कितें आसा तें तुका खबर आसा. तुजे भितर देवान बावतिस्माच्या संस्कारांत जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टांनी जें रगत व्हांवलां, जें मांस दिलां, तें सगलें आतां त्या साक्रामेंता वरवीं तुजे भितर ओपून दिल्लें आसा. हाची गांठ मार. जे भाशेन कोणें तुका इन्सल्ट केलां, कोणें तुका आगो अशें 10 वर्सां पयलीं म्हणलें आनी तें उतर तुका बरें दिसना, त्या उतराची तुवें घट्ट गांठ मारून दवरल्या. आनी 50 वर्सां आदीं पासून मत तेन्ना वय गो आनी म्हाका अशें म्हणूंक ना. ताजें म्हज्या काळजांतल्यान तें वचोंक ना. आनी कितकून सांगप तें, म्हज्या काळजाक तुवें घायां दिल्ली आसात. संवसारी मनशांची ती तुमचेर समज कोण एकल्या मनशान तुका अपमान केला, गाडी मारला, आमची यंगस्टर्स आसात, यूथ आहाय, ती बरें दिसताय चोवपाक. दे आर ब्युटिफूल, हँडसम. कोण एकलो जेलसी, एकलो तो जेलसी जाता तेंचेर, कॉलेजींत जाता, वाड्यान जाता, खंय जाता. आनी तो अशें म्हणटा, हो द बिस्ट इज गोईंग, द अगली बिस्ट इज गोईंग, द बिस्ट. That beast is going. That beast, every now and then when she passes that side, actually he likes that girl because she is not attending and attentive to his words. तें तेका कॅर करिना म्हूण एणे आतां दुसरो उपाय सोदून काडला आनी म्हणटा बिस्ट, बिस्ट इज गोईंग, द अगली बिस्ट इज गोईंग. एक्चुली दॅट गर्ल इज सो ब्युटिफूल. इतलें बरें तें दिसता. पूण आतां ज्या दिसाक त्या चेड्यान ताका बिस्ट म्हणलें, जनवार म्हणलें, तें ऊंट म्हणलें, गाडो म्हणलें, कोंबी म्हणली, नाव सी ती उतरां तें सारकें गांठीक मारून आपल्याचोच दोरजो सकयल दें वयता. बट टुडे यू लिसन दीज. आनी ही उतरां आतां एक दीस न्हू, ही उतरां तुमकां तुमगेले यंग एजीचे लोकांक म्हणली तुमच्या गांवांत, तुमच्या घरांत. पूण आतां 60 वर्सां जालीं तीच उतरां घेवन तूं जोरयता. म्हणलो तो मनीस, जो पाड मनीस बरो जावन तो पाद्री जावपाक पावलो, पूण तूं ती उतर घेवन मरण घेवन तो अर्द व्हडलो फातर घेवन ती फातर घेवन अड्ड्याचेर घेवन न्हिदोन आहा तूं आतां. आनी त्या उतरांनी तुवें तुकाच मरण हाडलां. ताणें तुजेर पाड उडयलें, ताणें तुमकां पाड गाळी सोयल्ल्यो, ताणें तुमकां कितें तरी नाका जालें उलयल्लें. तोच खडोप तुज्या अड्ड्यार आनी तकलेर घेवन तूं बसोन आहाय आनी मरण तूं तुजेरूच हाडटाय. आयज सोडून दी, आयज सोडून दी. वायट म्हणल्यार ताका जायना, वायट जो कोण घेवन बसला ताका जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव कितें उलयतां तुमकडे, हांव कितें उलयतां, अशें कान आहाय तुमकां, कितें आयकूंक येता. जीं उतरां नाका जाल्लीं कोणाची नोसायेन आनी शिराप जे तुमचेर घातले, बोट बी मोडून शिराप घातले, ते शिराप तुज्या तकल्यांत आहाय जाल्यार आयज ते काडून उडय, तुजेर मरण हाडटाय ते. असल्या उतरांक
कॅर करिनाका एशें कर रोखडेंच अंडर माय कितें सांग ताका अंडर माय Feet. say that under my Under my feet. if anybody has offended you, any boy has offended you, say that under my Feet. Hurry, you can't say that also. Say that loudly. Under my Feet. all the words. Under my feet. I want the youth to say that. Under my feet. Say that. Louder. And do like this. Say that. Under my. The moment when you say that, you are getting released from that bondage, what somebody has tied you with his words. Hallelujah. Hallelujah. जे भाशेन नाका जाल्ल्या उतरांची गांठ आमी आमच्या काळजान मारून दवरल्या ते उतरांची गांठ सोडुया आनी जेजून कितें आमकां आपलें उतर दिलां त्या उतराची गांठ आमच्या काळजाक आमी आतां मारुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. संवसारी मनशांचे उतरांक तुमी गांठ मारीत रावत जाल्यार गो बायलेक सांगता तुगे तोंड चोवपाचें ना म्हाका तुगे तोंडाकूच इल्या वीट येता म्हाका. बायल घोवाक सांगता म्हाका तुगे सोर सोर पिवोन पिवोन त्या तोंडाकूच चोवमा नाका वंकार येताय म्हाका तुका चोयल्यार. मागीर तें वयता बायल वयता आनी फ्रेंडाक सांगता शेजऱ्यांक सांगता मुगे घोवा मुगे तोंडूक चोयल्यार वीट येताय. केसो उतर गांठी मारलो हाय तुवें सगळीं पाड उतरां आनी तूं जिवीत पाड जाता. भायर उडयता उतरांक कॅर कोनाका. द मोमेंट यू बिलीव दीस वर्ड्स दे कम इन टू एक्झिस्टन्स. त्या टायमार हीं उतरां त्या मनशाची पाड तुवें स्वता मानली तें घेवन तीं तुजे भितर येतात आनी तुजें जिवीत पाड करतात. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान जें खुर्सार आमकां जी कृपा दिल्या ती आमकां बावतिजमाच्या संस्कारांत आमचे भितर ती आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण जशी एक बाय सुकता मायाच्या म्हयन्यांत वो एप्रील मेयांत जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्यांनी एप्रील मे तें उदक सुकत सुकत सकयल वयता तशें जीं कोण देवाक कनेक्ट नात उतराक कनेक्ट नात साक्रामेंताक जी मनशां कनेक्ट नात तांची जी जोर कुरपेची सुकत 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 वयता आनी पातकांची जोर वाडत वाडत वेता. हॅलो भावानो फाटल्यान आहा तेका अशें म्हणलां जेन्ना तुका बावतिजमांत एक बांय दिल्या पवित्र आत्म्याची बांय मारल्या आनी ती तुका देवान भरून दिल्या माप मेजप नासतना इतलें कुरपेचें उदक तितून बोल्लां बाल्टीन गेले उपरांत तूं वाडटा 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 गिन्यानाचो जाता आनी त्या उपरांत तूं देवाच्या उतरांक आनी संस्कारांक बोगलेक येयना जाल्यार जी तुजी बांय देवान दिल्ली ती सुकत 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 वयता आनी तुजें जिवीत कुरपेन वाडपाचें बोलदेक तुजें जिवीत मेळ्या आत्म्याचे वाटेन ओडत ओडत वयता. जायतीं जाणां असल्या संकश्टांक लायफांत आतां सांपडलेलीं आसात आनी मागीर दुसऱ्यांक ब्लेम कोत्तात. म्हजो घोव सोरो पिता वय तो पिता म्हजी बायल गाडी सवता ती म्हाका कॅर करिना. येस सिट्युएशन सारकें रायट आहा तुवें कितें उलयलां तें पूण ह्या सोऱ्याचेर जैत व्हरपाक तुजी बांय फुल्ल आसूंक जायी आनी ते कुरपेचे बांय त्या घोवाक तुवें बुडोवंक जायो बुडोवन काडूंक जायो. ताच्या उतरांनी ताच्या कोरण्यांनी ताच्या सगळ्या ताच्या तुजो पूत तो ड्रग्स घेता तो सोरो पियेता तो तुमकां सोतायता तेंच तूं कन्फेस कोत्ता तेंच तूं नियळटा तेंच तूं उलयता सगळे वेळार कोणाक सांगतना तीच खबर तूं सांगताय. तुजी बांय कुरपेची देंवत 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 वयता आनी ताचे बोगलेक तुज्यांनी आहाव दिवंक जायना तोंड दिवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. सो ह्या भागांत कितें शिकले हांव जी आमचे भितर कुरपेची बांय दिल्ली आसा ती कांय कारणांक लागून म्हजे भितर सुकोंक पावल्या देखून म्हज्यांनी संवसारान घडटा वायट घडटा घरांत वायट घडटा जिवितांत वायट घडटा ताचेर जैत व्हरूंक जायना. पूण हांव पवित्र आत्म्याच्या बोळान एक थाराव घेता आतां ह्या वेळार
हांव म्हजी बाय जी सुकोवंक पावल्या ती बाय आतां ह्या संस्कारां वरवीं ह्या साक्रामेतां वरवीं ह्या देवाच्या उतरां वरवीं ह्या प्रेज एंड वर्शिपा वरवीं एडोरेशना वरवीं आतां हांव म्हजी बाय हांव भरूंक आयच्या दिसाक एक निशो घेता हेंच मन घेता आनी आमी एक पवित्र आत्म्याच्या भावानो आमी गीत गायता सगळीं उबी रावया आनी दोळे बंद जाता जाल्यार तुमकां हॅबीट जाला आनी हात उदक्या दवरपाचो हॅबीट जाला जाल्यार तशें करुया माय डियर यूथ्स आय लव दॅट यू वील डू ऑल दीस लेट द होली स्पिरीट वीच इज इनसायड ऑफ यू लेट द एनॉयटिंग कम ओवर द पीपल बिकॉज ऑफ यू माय डियर स्वीट चिल्ड्रन भाव सांगाता गीत गावया Beautiful. Please sing. Beautiful. तुझे शक्ती तुझे शक्ती राव तू आमचे मध्ये येवकार पवित्र आत्म्या शक्ती नाका बोल तुझी शक्ती तुझी शक्ती तुझी शक्ती Say hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेन्ना खंयचें एक इनॉग्रेशन आसता
ते एक ब्रिजाचें इनॉग्रेशन जावं दी, घराचें इनॉग्रेशन जावं दी, कसलेंय इनॉग्रेशन जेन्ना आसता तेन्ना आमी मुखेल मंत्र्याक आपयता, एका चीफ गेस्टाक आपयता, आनी त्या चीफ गेस्टाक आपयता तेन्ना आमी जायती ताका येवकार दिवपाक तयारी करता, फुलांचे झेले घेता आनी डेकोरेशन करता आनी ताका बरे भशेन आमी स्वागत करता, डांस करता, फुलां ताचेर उडयता आनी तरेक भाशेनी त्या पावण्याक, त्या चीफ गेस्टाक आमी आमचे मोदें घेता. जितलो तो चीफ गेस्टाक बरे भशेन आमी आमचे मोदें घेता तेन्ना तो चीफ गेस्ट खुशाल जाता आनी आमकां कितें 1 लाख डोनेशन दिवपाचें आसा जाल्यार तो 2 लाख दिता. कित्याक आमचो येवकार कितलो बरो तो पळयता. आमी आतां येवकार पवित्र आत्म्याक म्हटलां आनी होच आमचो व्हडल्यांतलो व्हडलो गेस्ट जावन आसा. संवसारीक गेस्टांक जरी इतलो येवकार दिवपाची तयारी जाता जाल्यार पवित्र आत्मा व्हडल्यांतलो व्हडलो गेस्ट ताका कितलो येवकार आनी तयारी जावंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. तेंच मन घेवया, बसूया आनी पत्तून आमी गायतलो. त्या उपरांत आमी गायतलो. आतां या आमी आमकां मिसाचे भेटी विशीं 15 मिनटां आमी डिस्कस करुया. जे भाशेन म्हजे अनुभव आसात, हांव कोण भाशेन हे मीस म्हज्या जिवितान पाळटां आनी कोण भाशेन हे मीस म्हाका समजता तीच समजणी हांव तुमकां दितां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हज्या जिवितान ल्हानपणी सावन जेन्ना हांव गिन्यानाचो जालो, म्हाका अक्कल आयली तेन्ना पर्यंत हें मीस हांव कितें समजता तें हांव तुमकां तुमचे मुखार दवरतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमकां घडीक जायती फादरांनी शिकवण दिली आसतली मिसा विशीं. कित्याक मिसा विशीं सगळे रितीर आनी खबर दितात आनी ल्हानपणी दोतोनीक पासून आमकां मिसाचें बलिदान कितें तें शिकयलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मिसाचें बलिदान. आतां संस्कार, सॅक्रमेंट. What is a sacrament? A sacrament is an outward sign. A sacrament, just listen children, sacrament is an outward sign instituted by Jesus to impart grace. A sacrament is an outward sign. A sacrament is an outward sign instituted by Jesus to impart grace. एक संस्कार जावन आसा. एक संस्कार म्हणल्यार जेजू एक सोयबांतली, एक संवसारांतली एक खुणा काडटा आनी ती खुणा वापुत्ता आनी जी सर्गीची दिसतीपणां त्यो सर्गीच्यो वस्तू आमचे भितर एक खुणे वरवीं हाडटा, ताका आमी एक संस्कार म्हणटा. Is it clear for you? Children, it's clear for you? What is a sacrament? A sacrament is an outward sign. What it is? A sacrament is an outward sign instituted by Jesus. Say that. A sacrament Is an outward sign instituted by Jesus to impart, to give grace. To give grace. जेजू एक संवसारांतली खुणा घेता. स्वर्गीच्यो ज्यो वस्तू दिसती पडना मनशाक, स्वर्गावयल्यो वस्तू, स्वर्गीचें जिवीत, बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें स्वर्गावयलें जिवीत आमचे भितर एक खुणेंतल्यान दिसना तें जिवीत आमचे भितर हाडटा एक खुणा वापरून. फॉर एग्जाम्पल, इन द सॅक्रमेंट ऑफ बॅप्टिझम, बावतिस्माच्या संस्कारांत खंयची खुणा वापरल्या? उदक वापरलां. येस ओ नो? जाणात तुमी, पूण आमी शिकुया. It's an outward sign. Is it not an outward sign? Water is a natural sign, right? God is using a natural sign to give you invisible grace inside your spirit. देव एक दिसना तसलें जिवीत, जें सासणीक जिवीत, स्वर्गीचें जिवीत, देवाचें जिवीत मनशा भितर हाडटा एक संवसारांतली खुणा वापरून. बावतिस्माच्या संस्कारांत
उदकाची खुणा वापरल्या आणि उदकाचे खुणे वरवीं सर्गीचें जिवीत मनशा भितर ताणें ओपून दिलां हें तुमी जाणा जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हें फायद्याचें जाता उलयता तें म्हाका बिश्टें सांगाय तुवें. ना बिश्टोच हांव उलयतालो आनी तुमकां कितें फायदो जायना जाल्यार वॉट इज द पर्पज ऑफ जस्ट टिचींग यू. हालेलुया. Hallelujah. एक एक्सटर्नल खुणा उजार केल्या आणि स्वर्गीचें जिवीत ते खुणेंतल्यान आमकां भितर दिलां. दॅट इज कॉल्ड अ सॅक्रमेंट. देर आर 7 सॅक्रमेंट्स. 7 संस्कार आसात आनी 7 संस्कार जावन आसात देवाच्या मोगाचे चॅनल्स. त्यो खुरपेच्यो 7 जोरी. देवाच्या मोगाच्यो देवाच्यो खुरपेच्यो 7 जोरी आसात आनी हे 7 जोरींनी देव आपली खुरपा आपलें स्वर्गीचें हेवनली लायफ मनशां भितर आडीत आसा. देखून हे 7 संस्कार हे 7 सॅक्रमेंट इतले गरजेचे जी तुजी बांय सुकोवंक पावल्या ते भरून काडटात. क्लियर जाता? आवाज सोड जाता? कानाक त्रास जाता आयकोंक? हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पेपराचेर येता वो एक मोटोर गांवान भोंवता आनी ते कितें सांगता येता त्या सोनवाराक उदकाची पुरवण जावची ना. वो सोमार मंगळार बुधवार उदक आसचें ना. आमचे पायपलायनीचें काम चालू जातलें देखून 3 दीस उदक आसचें ना. आदीस फुडें गव्हर्मेंट एक नोटीस दिता सांगून की 3 दीस उदकाची पुरवण जावचें ना उदक आसचें ना. हालेलुया. Hallelujah. तुमच्या घरान जी टँक आसा वयर घरा वयर जी टँक आसा जेन्ना तुमी आयकल्या उपरांत ती टँक तुमी भरून दवरतात वो खाली दवरतात. भरून दवरतात. 3 दीस उदक आसचें ना म्हणटकच आवय सायबा 3 दीस उदक आसचें ना खंय गो आयकल मुगो. ड्रम्स आणि बालदी कितें आहाय ते सगळे लायाय थिंगा भरून काडाय. कित्याक 3 दीस कितें आसपाना. देखून आमी जेन्ना हें संवसारी उदक ना म्हूण 3 दीस येवचें ना म्हणटकच आमी आमचे लागीं आहा तितलींच आयदनां आनी कितें आनी शेजाऱ्यांचे पासून मागोवन आमी भरून दवरता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वयर जी बिल्डिंगाचेर घराचेर जी वयर टँक आसता. हालेलुया. Hallelujah. ते टँकींत कोण उदक घालता. ब्रदर वयर घरांत टँक आसता न्हू. वयर घरान एक टँक आसता 2 आसता. ते टँकीन कोण उदक घालता. भाव म्हणटा पावस घालता. मेया म्हयन्यांत कोण घालतलो. भाव म्हणटा पंप घालता. हालेलुया. Hallelujah. जी वयर टँक आसा न्हू सिस्टर चिल्ड्रन जी वयर टँक आसा न्हू ते टँकीक एक पायप आसा आनी घरान ज्या रस्त्यार जी मेन पायपलायन आसा ते पायपलायनीक आमचे घरांतली पायपलायन जोडल्या. आमच्या घरान जी पायपलायन आहा ती मेन पायपलायनीक आमी जोडल्या की ना जॉयन केले की ना. आनी जेन्ना त्या मेन पायपलायनीचें उदक आसा तें आमचे पायपलायनींतल्यान येता आनी पायपांतल्यान खंय वयता और टांकीन वयता. म्हणजे एक पायप आहा जे मेन पायपाक लायलां तातूंतल्यान तें उदक येता आनी टांकी पायपांतल्यान उदक पडोन पडोन भरोन रावता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. तेच भाशेन संवसारांत स्वर्गार 7 पायपां लायल्यान देवान. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ह्या मनशाक 7 पायपांनी कितें केलां जॉयन मारलां तेका जॉयंट मारलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. 7 there are 7 pipes fitted inside of you so that your water will not run dry. Only thing your pipeline has to be connected to the Main pipeline. main pipeline. If your pipeline is not connected to the main pipeline, your tank is khali, dry. Hello? तुमची टँक फूल आसा. ड्राय आहा जाल्यार आतां भरूंक
तयार कर. हालेलुया. Hallelujah. ह्या 7 सॅक्रमेंट भयणानो 7 जोऱ्यो. 7 जोऱ्यो ज्यो देवान तुका कनेक्ट केल्ल्यो आसात. पूण तुज्या जिविताचो कचरो तकलेचो. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना तुमची पायपलायन थंयसर आसता आनी तातूंत जरी माती भरल्या, कचरो भरला जाल्यार बरें उदक येता घसघशीत टँकींत. येता की ना? बरें येता. कित्याक येना? कचरो. गुड्डो भरला, ब्लॉक जाला भाव म्हणटा तसो, आनी देखून फ्लो फास्ट येयना आनी आयलोय जाल्यार बारीक येता आनी म्हेळें उदक येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. आणे कितें म्हटलें जाणाय गोंय, ताणें कितलें म्हटलें जाणाय गोंय, तांचें माजर तशें गेलें मुगो, ताणें तशें केलें मुगो, ताचें चेडूं ताचे बाराबर गेलें मुगो, ताच्या घोवान ताका सोडलाय मुगो. तूं जाणय कितें जालें, कितें जालें? खबर ना, खबर ना. ताणें ताका डायवोर्स दिलो. हो सगलो कचरो जो तोकल्यांत बरोवन आसा तो मागीर त्या 7 पायपांनी गुड्डो मोरता. आनी देवा थंय जे देवान जें पायप तुमकां लायलां आनी म्हाका लायलां तातूंत गुड्डो बोल्लो म्हणटकूच खुरपां तुज्या जिवितांत व्हांवपाची बंद जाता. हालेलुया. Hallelujah. देखून चॅक कर. ह्या वेळार तूं एका ब्लेम कोत्ता, म्हज्यानी सोंसूंक जायना, तो सोरो घेवन येता, तूं ड्रग्स घेता, तूं गाडी मारता, तेशें कोत्ता. तुज्यानी तें सोंसूंक जायना जाल्यार तुज्या पायपांनी कितलो गुड्डो आनी चिकोल भरला. तकल्यान जो चिकोल आसा तो त्या पायपांनी वयता आनी सर्गीच्यान तुजें कनेक्शन ब्लॉक जालां तें आतां ह्या संस्कारा वरवीं हांवें उक्तें करूंक जाय. The 7 sacraments brings you the heavenly graces right inside of you and gives you the power, the strength and everything that is required for your life to overcome the storms of your life. The moment your pipes are blocked by the dust of your thinking, the dust of your mind, the negative knowledge, what bad serials you watch, what bad movies you see, what bad things you watch on the mobile, because of that you have blocked your mind. And once you blocked your mind, your pipes are blocked and there is no flow of heavenly things inside of your life, and your life has become miserable, you have become dry and there is no charm of living. जो भुरगो 15 वर्सांचो, 20 वर्सांचो आनी 25 वर्सांचो जाचें जिवीत आयज सारकें एका बटरफ्लाया भाशेन जावपाक आसलें. हाय, गुड मॉर्निंग, हाव आर यू, प्लीज हॅव अ सीट, बॉस हांगासर, कसो आहाय, कितें खातलोय, पियताय, जाय तुका कितें, तो सारको फुल ऑफ लायफ उलोवंक जाय आसलो. हो भुरगो आतां कॅश आहा गो, बरो आहा मरे, या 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 या, हाय, हॅलो. तें चोड जायन तेका सांगता, हाव आर यू, ओके नो, तें डॅडी सांगता, डॅडी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. डॅडीन रात भर कितें चिंतलां आनी तेगे पायप बोल्लें कचऱ्यांनी. हालेलुया. The 7 sacraments, ह्या 7 sacraments जावन आसात देवाच्यो कुरपेच्यो जोऱ्यो ज्यो आमकां कुरपाक घेवन येतात आनी आमचें जिवीत ते नेटयतात. प्रेज द लॉर्ड. आतां पयलो बावतिस्म, दुसरो क्रिस्म. आतां रोखड्यान रोखडेंच येता. आमी जेन्ना ल्हान आसतना आमकां बावतिस्म दिला, मागीर आमी कुमसार जाल्यो, मागीर कुमयाव दिला आनी मागीर क्रिस्म घेतला. पूण हिंगा मरे हो बावतिस्म म्हणटा आनी मागीर क्रिस्म म्हणटा. हालेलुया. Hallelujah. ही सगळी दुसऱ्या केन्नाय टायम मेळटा तेन्ना त्या लॅक्चराक उलोवया. आनी आतां जें मेन जें पायप, हें मेन संस्कार जावन आसा तो पवित्र मिसाचें बोलिदान.
हो संस्कार कितें, हो संस्कार कित्याक दिला, हे संस्काराचें पर्पज कितें, हो संस्कार म्हाका कितें करूंक शकता, आनी ह्या संस्कारा वरवीं हांव खंय पावतलो तें आमी थोडें आतां पळोवया. हें आयकल्या उपरांत हो संस्कार तूं सोडचो न्हय, कित्याक इतलें बरेंपण आहा ह्या संस्कारा भितर. पयलेंच सांगलां, संस्कार जावन आसा देव एक बायलीक खुणा वापुत्ता आनी सर्गीचें जिवीत ते खुणेंतल्यान मनशा भितर हाडटा. मिसाचें बलिदान एक संस्कार जावन आसा, एक सॅक्रमेंट जावन आसा, जातून उंडो आनी वायन, उंडो आनी दाकांचो रोस वापरला. हालेलुया. Hallelujah. रोखडें क्वेश्चन येता, उंडो न्हू रे आनी सोर म्हण रे आतां, आनी ते सोर पिताय ते जातले जाल्यार देवान सोर कित्याक केल्लो? मिसाचे पासून सोर पिताय आनी आमी पिल्या कितें जालो सोरो? ते कोंकणी भाशेन उतर ना म्हणून ते कोंकणी बुकाचेर कितें बरयलां? सोरो घातलां. एक्चुअली द वर्ड इज नॉट लिकर वा वॉट, इन इंग्लीश इट इज वायन. इंग्लीश भाशेन तें उतर कितें आहा? वायन मिनींग सोरो न्हय तो, दाकांचो रोस तो. हालेलुया. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. येता मातशें मुखार धांवता आनीक सांगता. ओल्ड टेस्टमेंटांत मातशें वयता, हें मीस सारकें समजोवपाक जाय जाल्यार म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आतां आदलो कोरार आसा, नवो कोरार आसा. आदल्या कोरारांत बीन बॅट जाताली, ताका मीस म्हणनात. मीस आमी मास आमी नव्या कोरारांत म्हणटा. पूण आदल्या कोरारांत देव बेटोण्यो मागतालो आनी मनीस बेटोण्यो कोत्तालो. हालेलुया. Hallelujah. आतां आदल्या कोरारांत पयलीच बेटोणी कोणें केल्या? मास इज एन ऑफरींग. मास इज एन ऑफरींग. मीस म्हळ्यार एक बलिदान. कितें रे? मीस एक बलिदान. बाबा दोन उतरां आसाय. मीस कोंकणी भाशेन मीस एक बलिदान. मातशें तोंड उती कोरी. Mis ek bolidan. 5 पाटी. Mis ek bolidan. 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 Mass is a sacrifice. Mass is a sacrifice. Mass is a sacrifice. Wow. Mass is a sacrifice. Mass is a sacrifice. Thank you very much. कोंकणी भाशेन मीस म्हणल्यार बलिदान. पयलें उतर आहा बोली एंड देन दान. बोली म्हणल्यार कोणाक जिवेशी मारतात वो भेटयतात हाडलां ती वस्त जावंक जाता, तें एक जनवार जावंक जाता, ताका बोली म्हणटात. आनी दान म्हणल्यार ताका भेटयलां, ऑफरींग केलां. मास मीस एक बलिदान. आदल्या कोरारांत हें बलिदान एका जनवाराचें बलिदान जातालें. Praise the Lord. Praise the Lord. Levi Shastra, if you go home and Leviticus, a book, पहिले, दुसरे, तिसरे, चौथे, पांचवे हे हावेसवर तुम्ही वाचीत जाल्यार when you go home and in the go to the book of Leviticus, and there chapter 1, 2, 3 speaks about the sacrifices they used to offer in the Old Testament. Hallelujah. Hallelujah. लेवी शास्त्रांत 1, 2, 3, 4 हांगासर बलिदान आदल्या कोरारांत कशें जातालें तें बरयतात. आनी आदल्या कोरारांत बलिदान एका जनवाराचें जातालें, एका मेंढऱ्याचें जातालें. आनी वर्साक एक पावट एक दीस येतालो. इट इज कॉल्ड द डे ऑफ एटोनमेंट. वर्साक एक दीस आसतालो जी देवाचे परंपरे प्रमाणे एक दीस आसलेलो आनी ताका फारीकपणाचो दीस म्हणटाले. हांव कसलो दीस म्हणटाले? वो फारीकपणाचो दीस तुमकां स्टडी करूंक जाय जाल्यार लेविटिकस चॅप्टर 16 तुमी वाचूंक जाय. इफ यू वॉन्ट टू नो वॉट इज द डे ऑफ एटोनमेंट, how that day was celebrated, what was offered on the day of atonement, you have to go Leviticus chapter 16. Read that full chapter and you will come to know how the atonement, what is an atonement, how the atonement was being done in the Old Testament. Hallelujah. थंयसर एक जनवार घेताले, तो एक यादनीक आसतालो. त्या एटोनमेंट, त्या फारीकपणाच्या दिसाक भयणी
सगळो आख्खी पोरजा जी जिद्यो पोरजा एकठांय जाताली एक सुवातेर एक जनवार घेताले तो यादनीक आसतालो तो पाद्री आसतालो त्या काळा वयलो पाद्री आसतालो तो येतालो तें जनवार घेतालो आनी त्या जनवाराचेर आपले हात दवरतालो आनी जितली जी पोरजेची पातकां आसात तितली तेजेर त्या जनवाराचेर हात दवरून तो उलयतालो कोणें चोरी केल्या कोणें घात केला कोण पोरदवार केला कोणें फोटींग केलां कोणें देवा थंय पयस केलें हें सगळें तो जागतालो ताचेर तकलेचेर हात दवरून कोणाच्या त्या जनवाराच्या दिस इज द वे आदल्या खोरारांत तें फारीकपण हे भाशेन जातालें त्या उपरांत त्या जनवाराक स्लॉटर करताले जिवेशी मारताले आनी थंयसर एक आल्तार आसलो त्या आल्ताराचेर ताका दवरताले आनी त्या जनवाराक स्लॉटर करताले जिवेशी मारताले एक पावटी त्या जनवाराक कातोले म्हणटकूच आल्ताराचेर घसघशांनी रगत व्हांवतालें प्रेज द लॉर्ड तें रगत तो कलेक्ट करतालो आनी पोरजेचेर तें रगत तो शिवरायतालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आदल्या खोरारांत जनवाराचें रगत तो यादनीक कातोतालो आनी तें शितोडो मारतालो शिबडायतालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. नव्या कोरारांत जनवाराचें न्हय पूण त्याच खुर्सायल्ल्या जेजू क्रिस्ताचे काल्वारी पर्वतार एक बालो घेवन ताणें ताची खूस विणली आनी तातूंतल्यान रगत आनी उदक व्हांवलें आतां तोच यादनीक तेंच रगत तेंच उदक ते पोरजेचेर मारता Ora shibiria la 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 la. Hallelujah. Ora baba baba. कितली व्हडली मांडावळ हे पवित्र मिसाचे बेटेची थंयसर जनावरां हाडूंक जाय आसली हांगासर पवित्र मिसाचे बेटेक तूं येताय तेन्ना तुका जनावरां हाडपाची गरजूच ना Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. संसारांतल्यो मोनसात भेटो तुका सायबा नाकासा इतल्यो चालत्यो आनी ओलक्यो ओ कोणी ताकश्यो तुझ्या एकल्याच पुताक धाडलोय पातकी सोयमांताक हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हे भाशेन आदल्या खोरारांचे हे जातालें आदल्या कोरारांत ही मेंढरांची वो ही जनावरांची बेटोनी रोगतान त्या आल्ताराचेर यादनी कोत्तालो 3 कारणां आसलीं पयलें म्हणल्यार एटोनमेंट पातकांचें फारीकपण दिवपाक दुसरें म्हणल्यार आर्गांची बॅट कशी ते बेटयताले आनी तिसरें म्हणल्यार देवाक बोजपाक आनी बोजोण करूंक ती सगलो लोक एकठांय जाताले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आतां नव्या कोरारांत आतां ही मिसाची बॅट कितें तें पळोवया द वर्ड इज होली मास इंग्लिशीन आमी म्हणटा मास आनी वॉट इज द मिनींग ऑफ मास पोतून भुरग्यां लागीं विचारलें जाल्यार ती सांगतली अरे वेर आर यू गोईंग आय एम गेटिंग लेट आय एम गोईंग फॉर मास 7:30 इज द मास एंड समबडी आस्क यू वॉट इज मास No, it is a prayer. I'm going to receive communion. I'm kumya goita. I'm missa goita. I'm mass. The meaning of mass is missio, meaning sent forth. Mass is missio, sent forth. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I stand to jana jao. In this mass, I am sent forth. Maka dadla. And missa ubranto muntalo. Whatsapp. And that tolo. Mass means missio, sent forth to proclaim the word of God. Praise the Lord. Praise the Lord. आणि मातशे मुखार घेवया आनी थोडे स्क्रिप्चर आतां भयण आमकां वाचतली Now, Eucharist is the source and summit of ecclesial life. Eucharist is the heart and summit of Christian life.
For in it Christ associate his church and all her members with his sacrifice of praise and thanksgiving offered one and for all on the cross to his Father. By this sacrifice, he pours out the graces of salvation on his body, which is the church. Fottun wasta and konkani how they explain what the praise the Lord. Praise the Lord. Mass is the source and summit of Christian life. मिसाचें बलिदान जावन आसा सगळ्याहून उंच आनी वाडतें एक मागणें मातसो म्हणूंक सोदिना पूण एक वाडतें बलिदान एका क्रिस्तांवाच्या जिविताचो भाग एक क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान मिसा इतलें वाडतें आनी कांयच ना मीस जावन आसा तेजें फर्स्ट प्रायोरिटी आनी मीस ताच्या जिविताचो मुखेल हेतू आनी भाग जावन आसा मीस. Praise the Lord. Praise the Lord. For in it Christ associate his church and all her members with a sacrifice of praise and thanksgiving offered for all on the cross to his Father. जेजू ह्या संवसारान आयलो आनी तें एकूच कारण जावन आसा अटोनमेंट म्हणजे जे मनशाक पातका वरवीं ज्या मनशान जें पातक आदारलोलें त्या वरवीं ज्या मनशाक जी कास्त पडल्या आनी ते कास्ती वरवीं मनीस आतां देंवचाराचो गुलाम जाला ताचें फारीकपण तातूंतलो सोडोवंक जाय म्हूण जेजू मनशाचें रूप घेवन येता. जेजू पयलीं संवसारांत येवचे आदीं तो स्वर्गार बापा थंय आसलो आनी तो मोहिमेन आसलो तो मोहिमेन बरो नासलो तो पोरजोळान बरो नासलो पूण ही मोहिमान तो स्वर्गारूच सांडटा आनी आपूण खाली एका साकराच्या रुपान एके वस्तुरेच्या एक पवित्र वस्तुरेच्या गोरवान तो भितर सरता. ही वस्तुरी मारिया जावन आसा आनी तातूंत पवित्र आत्म्या वरवीं पातका विणेंत दादल्या आनी बायलेचो संबंद नासतना तो ते मारयेच्या कुसव्यान गोर्व घेता आनी मास जाता आनी मारयेचो कुसवो जाता पयलें ताबेर्नाकल जे ताबेर्नाकलांत आमी आतां जेजूची कूड आनी रगत दवरलां तसो संवसारांत पयलोच जेजू आयलो तेन्ना मारिया जाली एक ताबेर्नाकल जेजूच्या मासा रगताचे ताचे कुसव्यान तो ताबेर्नाकल जल्माक आयलो. देखूनच ते मारयेक आमी मान दिता तिका आमी वर्शीप करिना पूण तिका आमी मान दिता कित्याक तिचे कुसव्यान हो ताबेर्नाकल संवसारांत भायर सरचे आदीं तिचे कुसव्यान तो ताबेर्नाकल आसलो त्या उपरांत तो संवसारांत भायर येता. देखून मारिया आमकां सगळ्या सांतां भोगतां मोदेगाद आमी तिका मान दिता. समजता की ना? हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पोत्तून सांगता हें पवित्र मिसाचें बलिदान वेळ सोंपोंक वयता रोखडोच देखून तेगेन मागीर झगडी जाता हें मागीर. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका जावपाना हांव येवपाना वन आवर दिल्यार हांव येना हांव येवपाचेंच ना. तो तुमचें चिंता सगळे वेळार पोत्तून चिंतप तुमचेंच इतलें कित्याक पडलां म्हाका कांय खबर ना कितें चिंता जाणा ना तांकां हें जावपाक जायना त्रास जावपाक जायना तांकां मुगे लोकांक त्रास जावपाक जायना. तूं चड वगत उलयल्यार तांकां त्रास जातली तांकां तकली उसळों लागतली. हांव सांगता ताका कोणाची तकली सोडटी पळया देवाच्या उतरान आनी सारकें देवाचें उतर सांगता तेन्ना आयकता तेन्ना कोणाची तकली उसळटा कोणाची तकली उसळटा जाल्यार ती तकली ताची बंद जातली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव सॉरी म्हणटा ताका प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कितल्यो सुबेरबाय उलयता हांव ते कडेन प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आय एम सॉरी फादर. तो तुमचें चिंता आनी हांव उलटेंच कितें कोत्ता कित्याक म्हाकाय बी एक इतलो नेट आसा कित्याक कोणाचेर कितें केन्ना जातलें तें सांगूंक जायना पूण जितो आसतना जें म्हाका काम आनी कार्य दिलां आनी त्या मनशांक त्यो बियो म्हजे भितर घाल्ल्याय त्यो बियो हांवें किल्लोन काडूंक जायो. हालेलुया. Hallelujah. समजता हांव कितें सांगता तुमकां समजता कांय भाव आसतले ते कॅटेगरी म्हणना पूण ते लोकांक शिकोवपाची तांकां तांच्या लागीं पद्दत आसा पूण म्हजे लागीं देवान दिल्ले गूण तुमकां शिकोवपाची एक पद्दत आसा. देखून ज्यो बियो
ज्यो बियो आसात त्यो बेगीनच किल्लोन काडपाच्यो. तुमच्या भितर जो बी आहा ताका सारें घालून उदक घालून बरी वयर काडून किल्लोन काडून मागीर तुमकांच बरी फळां जाल्यार कितलें बरें. हेंच म्हणून ताका सांगता, फादर म्हाका दी मातशी थोडोसो वेळ म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. ओतून सांगता सगळी इस्रायल पोरजा खंयच्या देशांत गुलामपणांत आसली. In which country they were slavery? They were in slavery. Tell me, children. They were in Egypt. They were in slavery, right? Oh, Egypt देशांत इस्रायल पोरजा गुलामपणांत जियेताली. जायतीं वर्सां थंयसर ती गुलामपणांत जियेताली. आनी जनावरांक कोत्तात तसलें काम ते फेरो, ते राजा, ते गांवच्या लोक तांकां करूंक लायताले. हे देवाचे पोरजेक देवाच्यान हें पळोवपाक जायनासलीं. आनी देव रावता आतां आपले पोरजेक त्या गुलामपणांतली, त्या कोश्टांतली, त्या आट्या विडांतली, त्या मोरणांतली सोडूंक तो रावता. आनी बासायलोल्या देशांत तो हाडूंक रावता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून सुटकेच्या पुस्तकांत एक्झोडस 12. हालेलुया. Hallelujah. हें पवित्र मिसाची बेट आनी ते एक्झोडस 12 ती एकामेकाक कंपेर करतात. थंयसर न्हू भयणी सुटकेच्या पुस्तकांत 12-20 वरांनी जें कितें घडलां ती सावळी हांगासर रियलिटी जावन आसा ह्या आल्ताराचेर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां मोइसेसाक ताणें विसरून काडला. थिंगा इजिप्तांत ते गुलामपणांत ती कश्टतात, पिरगोतात, मरण येतात, त्रास जातात, जेवण खाण सारकें ना, खूब जनावरां भाशेन तांकां गाड्याक बांदतात, रोंदाक बांदतात आनी असलें ते काम करतात. तातूंतली देव तांकां भायर हाडूंक सोदता आनी बासायलोल्या दूद आनी मोव व्हांवता तसल्या देशांत तो हाडूंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हो आल्तार जावन आसा दूद आनी मोव व्हांवता तो देश जाता हें पवित्र मिसाचें बलिदान. हांगा बसल्यार ती दूद आनी मोव खावंक हांगासर भितर सरलोली आसात. हालेलुया. Hallelujah. जितले पावटी तूं पवित्र मिसाच्या बलिदानांत येताय तेन्ना बासायलोल्या देशांत तूं येताय. वेन यू कम टू ऑफर द सॅक्रिफायस ऑफ मास यू आर कमिंग टू द प्रॉमिस लँड ऑफ गॉड वेर देर इज मिल्क अँड हनी. आतां थोडेच वेळान तुमकां हें दूद आनी मोव आतां खावंक आनी चाखूंक मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखूनच मोइसेसाक तो विसरून काडटा आनी थिंगा 12-20 वरांनी तो सांगता, एक आज्ञा दिता, कालच्या दिसाक तुमची सुटका जावची आसा. आनी कोण परी तो तांकां इजिप्तांतली भायर काडटा. थिंगा 5 सोबर म्हणून आसा. आलतोडी सान ती आतां पोलतोडी वयतात. ह्या जाग्यार सावन ती त्या जाग्यार वयतात. आनी ह्या जाग्यार सावन आलतोडी त्या शिरापांच्या जाग्यार, त्या गुलामपणाच्या जाग्यार, ज्या मरणाच्या जाग्यार आसलोल्याक तो एका सुबान जिवितांच्या जाग्यार हाडटलो जाल्यार तो ताका सांगता, तुमी एक मेंढरो मारूंक जाय. खोत नासलो तो आतां वाचूंक टायम ना, पण वाचता आसली तो 12-20 वर. तो मेंढरो मारूंक जाय, तो खोत नासलेलो जावंक जाय, तो दादल्या लिंगाचो जावंक जाय, तो दादलो आसूंक जाय मेंढरो, ती बायल आसूंक जायना तो मेंढरो. हे भाशेन तो ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिता. आनी हे मांस तुमी खावंक जाय आनी हें रगत तुमच्या दाराच्या कवडांचेर तुमी तें लावंक जाय. आयज रातीर मरणाचो म्हजें एंजल, म्हजें दूत ह्या इजिप्त देशांतल्यान पासार जातलो. आनी जेन्ना म्हजो दूत मरणाचो पासार जातलो तेन्ना इजिप्तकारांचो तो मालगडो पयलो पूत आहा ताचो जीव खडीत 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 घरांनी तो ताका जिवेशी मारून वयतलो. आनी जे घराक हें रगत लावंक ना त्या घरांतल्याकूच तो मारतलो. पूण जे इस्रायलकारांच्या घरांचेर ह्या मेंढऱ्याचें रगत आसतलें तांचो बचाव जातलो, तांची सोडवण जातली, तांची सुटका जातली. त्या घरांत मरण येवचें ना. कितें आयकलां तुमी? हालेलुया. Hallelujah. आनी ते रातीर तो मरणाचो दूत, the angel of death passes through Egypt and he visits each and every house. And जे घराचेर त्या रोगताची खुणा दिसती पडना त्या घरांतल्या दवर एका मालगोड्याक, व्हडल्या पुताक तो जिवेशी कातोत्ता आनी जिवेशी मारता. आनी इतलें थंयसर रोण्णें विलाप आनी त्रास जातात. ते लुटींतल्यान लोक पासार जावन भायर सोदता. हालेलुया. Hallelujah. ती सावळी जावन आसली पूत जेजू बाप आपल्या पुताक ताणें तांकां इजिप्तांतली भायर काडपाक एक मेंढऱ्याचें रगत दाराच्या कवड्यांचेर लायलें.
ह्या संवसारांतल्या पातकांतली भायर सुटून स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आतां आमकां पवित्र बावतिस्माच्या संस्कारान जेजू कुर्सार जिवेशी मारला ताचे रोगांत तुमचे आनी म्हजे भितर रायल्ले आसा. Are you understanding me? Are you understanding me? देखून आमी खुर्साची खुरू काडटा न्हू आमचेर. ह्या ही खुर्साची खुरू हो खुरीसूच आमचे भितर आतां आयिल्लो आसा. ह्या खुर्सार जें बलिदान जालां तें आमचे भितर आतां जिवीत आसा, जिवें आसा. आनी ह्या खुर्साचें बलिदान जेन्ना तुमचे भितर आसा तेन्ना आमी आलतोडीसान पलतोडी पावपाचो आमकां चान्स आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक बलिदान मिसाची भेट एक बलिदान बोली आनी दान. हे मिसाच्या बेटेंत बोली कोण जावन आसा. हे मिसाचे बेटेंत बोली जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी तो त्या थिंगा आदल्या कोरारान फारीकपणाच्या दिसाक तो पाद्री तो यादनीक त्या जनावरांचो जीव काडटा. पूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत, ह्या खुर्साच्या बलिदानांत, ह्या कालवारीच्या बलिदानांत थंयसर एक यादनीक आसा. तो जेजूच महायादनीक जावन आसा आनी तो जेजूच ती बोली जावन आसा. Jesus is the victim and Jesus is the high priest. The high priest becomes a victim for our love and he allows himself to be slaughtered by those people for the redemption of humankind, mankind. Hallelujah. Hallelujah. आणि तेच तो सोड. Hallelujah. Hallelujah. देखून एक स्क्रिप्चर वास मुखार आनी काबार करूंक वस पुरो. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. I'll give you one. Go to Matthew chapter 26. I'm so sorry. हांव त्रास दिता तुमकां. Yes, brother. Yes, I'll tell you. 26 to 28. 26, 22, 26 to 28. आनी ते जेवता आसतना जेजून उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो. तो शिसांक दिलो आनी मोडलें. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. मागीर ताणें पात्र घेतलें आनी देवाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी मोडलें. तुमी सोमेस हातलें पियेयात. हें म्हजें रोगोत, कोराराचें रोगोत. सगल्या मनशाक पातकांचें बोगसोणें जोडून घेवचे खातीर तें हांवें वारोवचें आसा. आनी तुमकां सांगता, तुमच्या सांगाता म्हज्या बापाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पिये पर्यान ह्या फुडें दाकेच्या फळाचें हांव आनीक पिवचो ना. Hallelujah. हालेलुया. जेन्ना जेजू मरोंक वेचे आदीं तो आपल्या शिसाक सांगता, म्हाका पास्क समोरूंक जाय, म्हाका एक जेवण करूंक जाय. आनी ते विचारतात ताका, खंय तूं जेवण करूंक सोदताय. तो सांगता, उमक्या मनशाच्या घरांत वच आनी ताका सांग सोम्याक हांगासर जेवण तयार करूंक जाय. देखून ते वयतात आनी थंयसर तें जेवण तयार करतात. तें जेवण तयार करतात. थंयसर एक मेज आसलें. कितें आसलें? मेज. मेज आसलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. आनी थंयसर आतां तांणी थंयसर एक जनावर मारलें ना, पूण थंयसर गोवाची बाकरी आसली आनी दाकांचो रोस आसलो. एक मेज आसता, जेजू त्या मेजार बसता आनी सगळे शीस ताचे सरभोंवतणी बसतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. एक मेज आसता, जेजू आसता आनी शीस सरभोंवतणी त्या मेजाचे असतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. एक मेज आसा, शीस सरभोंवतणी ह्या मेजा भोंवतणी बसतात. हालेलुया. Hallelujah. आनी उंडो आसा आनी दाकांचो रोस आसा. देखूनच
जें बलिदान जेजून 2025 वर्सां आदीं जें बलिदान ताणें केल्लें तेंच बलिदान संवसार सोंपो पर्यंत आपल्या विसून काडलेल्या यादनिका वरवीं मुणयाऱ्या वरवीं हें मेज तो उंडो तो दाका रोस आनी ती पोरसां ताचे सरभोंवतणी ह्या मेजाक जेवंक आयल्यान. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून जुवांच्या शिव वर्तमानांत 6 स्वर मातशे घे आनी हो 6 स्वर तुमी घरा वचोन बरें करून वाचात. मिसाचें बलिदान ओदीक तुका समजतलें. मिसाचें 6:48 सावन वाचूंक ट्राय कर. 48 वाच. हांव जिविताचो उंडो. जेजू सांगता हांव जिविताचो उंडो. हो उंडो न्ही कोणाच्यान तयार करूंक जायना. इफ यू गो इन द मार्केट यू वील नॉट गेट दिस ब्रेड. इफ यू गो टू युअर रिलेटिव्स हाऊस यू वील नॉट गेट दिस ब्रेड. दीस ब्रेड इज ओनली हो उंडो खरेंच जेजूनच तयार केला आपले कुडी आनी तेच ताच्या रक्ता वरवीं तो ताणें तयार केला. मुखार वाच. हांव जिविताचो उंडो. हो कसलो उंडो? जिविताचो. आतां तुमी मिसाच्या बलिदानान घेतली तो कसलो उंडो? जिविताचो. तो जिवीत दिता तो उंडो. आतां मागीर दनपारां आमी शीत जेवतले हांव पुलाव खातले हांव तो कसलो उंडो? तो संवसारी पोटाची भूक मारता तो तुका जिवीत दिना पोट तुका भूक मारता पोटाची पूण जिवीत दिता तो उंडो जेजू जावन आसा. मुखार वाच. तुमच्या पुर्वजांनी अरोण्यांत माना केल्लो आनी ती मरून गेली पूण हो स्वर्गार थावन देंवलेलो उंडो तो खातीर ती मोरची नात. हांव स्वर्गार थावन देंवलेलो जिवो उंडो. जेन्ना इस्रायल पोरसां इजिप्तांतल्यान इस्रायलाक येतालीं तेन्ना तांकां भूक लागली. ताणें मोइजेसा लागीं मागलें आमकां भूक लागता. देवान मोइजेसान देवा लागीं विनोती मागली आनी देवान सोरयेचो मान्ना दिलो आनी त्या लोकांनी तो खालो पूण परतून तांकां भूक लागली. पूण जेजू सांगता हो तसलो माना न्हय. तो माना खायल्ली ती मरोन गेली पूण तुमी ह्या मिसाचे बेटींत हें म्हजें मांस खातात हें म्हजें रगत पियेतात ती केदींच मरची नात. ती कुडीन वतली पूण ती आत्म्यान सासनाच्या सासनांत एक मोहिमेवंत कूड घेवन म्हाका म्हज्या बापा सरशी तुमी पळोवंक मेळटली. कसलें हें पवित्र मिसाचें बलिदान जावन आसा. हें पवित्र मिसाचें बलिदान आतां तूं शिंवतलो आनी खातलो तो उंडो तुका स्वर्गीच्या जिविताक वतलो. देखून तो म्हणटा हांव सासणीक जिवीत दितां तसलो जिविताचो उंडो जावन आसा. मुखार वाच. हांव स्वर्गार थावन देंवलेलो जिवो उंडो हो उंडो खातात. आमी शीत जेवता भेज जेवता तें शेतांत कितें रोयल्लो तें जावन आसा पूण जे मिसाचे पेटीन आमी कितें खाता तें खंयच्या शेतांत खंयच्या संवसारांत न्हय तें पूण तें स्वर्गार थान देंवन आयलां मनशाच्या मोगा पासत मनशाक घट करपाक आनी मनशाक पोत्तून ताचे सरशी व्हरपाक. प्रेज द लॉर्ड. वाच. प्रेज द लॉर्ड. हो उंडो खातीर ती सासनाक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. तेन्ना त्या जुदां मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचे सवे जिवीत आसूं नजो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आता 2025 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्तान ह्या मिसाची स्थापणी केली. ती आयज पर्यंत हे मीस संवसार सोंपो पर्यंत हे मीस. आतां एक म्हाका सांगाय जेन्ना जेजूनी थिंग बसलोलो शिसां बराबर बसलोलो तेन्ना शीस आनी जेजू आसले न्हू आनी जेजून शिसांक कितें दिली एक आज्ञा दिली एक कामाड दिलें आनी सांगलें
हे म्हज्या उडगासाक करात हे म्हज्या उगडासाक करात कित्याक आतां एक म्हाका सांग ती जेन्ना तें बलिदान घडलें न्हू तें बलिदान खंय घडलोलें कित्याचेर ताणें बलिदान केल्लें सॅक्रिफायस कित्याचेर केल्लो ताणें कालवार खुर्साचेर केल्लो रायट आनी जेन्ना तें बलिदान घडलोलें तेन्ना तें बलिदान तें घडलोलें तेन्ना द ब्लडी सॅक्रिफायस म्हणजे कितें जालें आख्खी ताची कूड कितें जाल्ली रोगतान बोरोन रोगताचे व्हाळ व्हांवताले हे भाशेन तो सॅक्रिफायस जाल्लो आतां तोच सॅक्रिफायस आतां हांगासरूच तोच सेम सॅक्रिफायस जाता तेन्ना कोणूय विचारतलो मुकोडे आनी अशें म्हणटलो हिंग रगतू ना मरे सेटन अशें करून दुबाव घाता न्हू तूं सांगता तोच सॅक्रिफायस तो रियल सॅक्रिफायस आतां हिंग रगतूच ना मरे हिंग हिंग मासूं ना मरे म्हणटलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जेजू मेलो आनी कितें जाला जिवंत पुनर्जीवन जाला आतां पोत्तून मोत्तलो ना ना देखूनच तो ब्लडी सॅक्रिफायस आसलो जाल्यार दिस इज एन अनब्लडी सॅक्रिफायस हालेलुया हालेलुया जितले पावटी तेंच तो उलयता फादर तेणें सांगलां जीं उतरां जेजून जेन्ना तो उंडो घेतला आनी म्हणला ही म्हजी कूड त्या उंड्याक सोर केल्या ही म्हजी कूड आनी आनी तें कॉन्सेक्रेट केलां आनी ती उतरां म्हणटकूच हो गोवाचो उंडो जेजू क्रिस्ताच्या मासान बदलता आनी दाकांत हें म्हजें रगत तुमचे सोडवणे पासत पातकांचें बोगसोणें पास मेळचे खातीर हांव हें रगत दितां ही उतरां जेजू म्हणलें म्हणटकूच आतां जेजून मोरोन म्हणल्याय तीं उतरां वो मोडचे आदीं म्हणल्याय तीं उतरां ही उतरां जेजून मोरचे पयलीं म्हणल्याय वो मेल्या उपरांत म्हणल्याय तीं उतरां तो जित्ता आसतना म्हणलें ती उतरां न्हू म्हणजे मोरोन मोडचे आदीं तेणें उतरां म्हणलें ही म्हजी कूड मेल्या उपरांत म्हणना तेणें ती कूड ताची फापसूचे आदीं ताका जिवेशी मारचे आदीं ताचें रगत काडचे आदीं उतरां ताणें म्हणलें आनी तेदरांत तो मोरच्या आदींच तो उंडो ताणें बदलून दिला आमकां आनी तो दाकांचो रोस आपल्या रोगतान बदलून दिला आनी सांगलां ही उतरां तुमी आतां संवसार सोंपो पर्यंत ही उतरां म्हणटात तेदना हे यादनीक तुका विसरून काडला तुजेर मोर मारल्या एक यादनीक त्या यादनीकपणाच्या संस्कारा वरवीं तो ताका इंडेलिबल म्हणजे पुसूंक जायना तसलो तो यादनीक मागीर शर्मांव कितें सांगू तो यादनीक कसले चुके करूं पूण तो आतां त्या महायादनीक मेल्की सेदेका परीन तूं यादनीक सासणाच्या सासणाक तुका हें म्हजें कालवारी बलिदान भेटोवप उंडो आनी सोरो बदलूंक हांव तुका हो इंडेलिबल काडूंक जायना तसलो मार्क हांवें एका यात्रिका भितर घातला कोणाच्यान तें बदलूंक जावचें ना तुज्यानूच तें बदलूंक जाता मासान रगत हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हो सासणाचो जिवीत दिता तो उडो यादनिका वरवीं तो बदलता आनी तुका सासणाचें जिवीत मेळटा मागीर तो यादनीक हें संवसारीक जिवीत सोडून गोडेक तो स्वर्गार वयतलो तेन्ना पासून तो यादनीक सासणाच्या सासणाक ओ गोडेक ताक खसलो महापाथक जालें ताजे लागीं गोडेक तो इफेर्नांत गेलो ते इफेर्नांत पासून तो यादनीकूच म्हूण आसतलो थंयसर कित्याक ते इफेर्नाच्यान पासून जो मोर तो मार्ग ताचेर घातला यादनीकपणाचो इफेर्नान काडूंक जायना तो मार्ग प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जायतें सांगूंक जाय आसलें म्हाका देखून झगडीं जाताय ती आमचे कडेन आनी ताका सांगता म्हाका 3 सेशन दी 4 सेशन दी बेजार येत जाल्यार तांकां हांव 45 मिनिट्स घेता आनी ताका हांव बोगलेक बसून जशी एक साळोरी तोड हालेलुया हालेलुया येस आय एम स्टॉपिंग ब्रदर आय नो आय एम गोईंग आउट ऑफ लिमीट हालेलुया जशी एक पितोळ ल्हान पोरां आसताय न्हू तेगेली ल्हान पिलां आसताय न्हू तांत्यांतल्यान ती पिलां भायर सरली उपरांत तांकां तुमी जेवण हाडून दिताय तांकां मागीर जेवण हाडून दिता तांकां ती आवय पितोळ व्हडली आसता ती भायर वयता ती साळोरी भायर वयता आनी कितें गायंदोळ आनी किडे हाडटा भायर सावन आनी चोंचेन घालता आनी ती करून खाताय मागीर हालेलुया Hallelujah. तशेंय कितें दिसता हांव हिंगाच रावतलो आनी म्हज्या भाव भयणांक हांव हें सांगतलो हांव तांकां
तोचेन घालतलो दितलो तांकां तें देवाचें उदोर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी कांय जाण आसात जे ल्हान पोरां भाशेन जीं पितळे पोरां आसताय न्हू तशें करून गोंठरां आहाय तुमी तशें करून घालतो गाम चोयताय. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. आनी जायत्या सायां कांयच काबार जालें ना. वॉट इज द पर्पज ऑफ द मास? वाय वी हॅव टू गो फॉर मास एवरी डे? कित्याक लागून सदांच मिसाक येवंक जाय? मिसाक येयल्यार कितें जाता? खुंयसर आमी पावता? कसलें कितें जाता? हे सगल्यो वस्तू सांगूंक जायो. पूण ती एक दिसान फाल्यां जायना ती. हालेलुया. Hallelujah. उबी रावया. सुर्गीच्या बापा, तुवें तुज्या पुताक धाडून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या होली सॅक्रिफायस ऑफ मास ताच्या कश्टां मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणाक आमकां दवर एक मिसाचे तूं आमकां भितर काडटाय. जो ही इतलीं वर्सां 1000 वर्सां पयलीं हो सॅक्रिफायस घडलो पूण तोरी आसतना दवर मिसाच्या बलिदानान ह्या पाद्री वरवीं याज्ञिका वरवीं हो जिवो जाता आनी आमकां ती कृपा आमचे भितर लेवल वाडत वयता म्हूण आमी तुका दिन वाचता. आनी आयज तुका आमी सगलीं आर्गां दिता. तूं आमचे लागीं उलयलाय देखून आनी तुका आमी मोहिमा दिता. हे मागणें आमी कोत्ता त्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. थँक यू वेरी मच.